Development Pharmaceuticals in association with Higher Secondary Principals Forum. सगळ्यांक देव बरो दीस दिव। हांव मनीषा उपाध्ये आयचो कोंकणी क्लास घेवपा खातीर हांगा आसा। तुमी सगळ्यांनी दंगल सिनेमा पळयला आसतलो। याद करात, दंगल सिनेमा सगळ्यांनी पळयला आसतलो। ह्या दंगल सिनेमात मुखेल नायक जो आसा, हिरोचें काम जें केल्लें आसा तें आमिर खान हांणी केल्लें आसा। आनी हो आमिर खान ज्या नायकाचो रोल करता ताज्या भोंवतणी हें कथानक आसा आनी ते आसात महावीर सिंग फोगट। महावीर सिंग फोगट द्रोणाचार्य पुरस्कार विजेते ज्येष्ठ ऑलिंपिक कुस्ती प्रशिक्षक हे ह्या सिनेमाचे मुखेल नायक आसात। महावीर सिंग फोगट हांणी त्या सिनेमांतल्यान ज्या पद्दतीन दाखयलां, तांणी आपल्या चलयांक कुस्तीचें प्रशिक्षण दिवन तांकां आंतरराष्ट्रीय पातळीचेर भांगरा पदक मेळोवन दिलें। आतां ह्या काणयेचो मुखेल विशय जाचे बद्दल म्हाका सांगपाचें आसा, हे महावीर सिंग फोगट हांची एक इच्छा आशिल्ली की आपणे एक आंतरराष्ट्रीय पातळीवेलो कुस्तीवीर घडोवचो। पूण त्या पद्दतीचे विद्यार्थी, त्या पद्दतीचे शिश्य तांकां मेळनाशिल्ले। तांकां इच्छा आशिल्ली की आपल्याक एक चलो आसचो आनी ताका आपणे आंतरराष्ट्रीय पातळीवेलो कुस्तीवीर घडोवचो। पूण तांच्या दुर्दैवान किंवा सुदैवान म्हणुया, तांकां चलो जालो ना। 4 चलयो जाल्यो आनी आपली ही इच्छा पुराय जायना अशें कांय खीण तांच्या मनाक दिसलें। पूण अतिशय हावेशी असो हो मनीस, म्हत्वाकांक्षी असो हो मनीस, ताणें मनांत ठरयलें, देवान आपल्याक ह्यो चलयो दिल्या तेन्ना ह्या चलयांकूच आपूण कुस्तीचें प्रशिक्षण दिवन आंतरराष्ट्रीय पातळीचेर तांकां व्हरतलो। पयलीं ताणें आपल्या बायलेक ही गजाल सांगली। बायलेची मनाची तयारी नाशिल्ली। चलयांक सांगलें तेन्ना चलयांच्याय मनाची तयारी नाशिल्ली। पूण ताणें मनांत ठरयल्लें आपलो हो हावेस पुराय करपाचो। महावीर सिंग फोगट ज्या समाजांतलो आसा, मुळांत भारतीय आसा, आनी भारतांत खंयच्याच समाजांत बायलांक कुस्तीच्या खेळाचें प्रशिक्षण दिवपाक मान्यताय ना। भारतांत बायलां खातीर सामाजीक निती नियमांत भितर बायलांनी कशें आसचें, कशें वागचें हाज्या बद्दलचे कांय नियम आसा। तातूंत भितर कुस्तीचो खेळ हो बायलां खातीर न्हयच अशे तरेन मान्यताय आसा किंवा अशें लोक मानतात। तेन्ना अशा परिस्थितींत महावीर सिंग फोगट हांणी ठरयलें की आपूण आपल्या चलयांक कुस्तीचें प्रशिक्षण दितलो आनी ताच्या सोयऱ्या दायऱ्यांनी किंवा ताच्या समाजांतल्या, ताच्या गांवांतल्या, ताच्या शेजार पाजारच्या लोकांनी सुद्दां ताच्या ह्या गजालीक मान्यताय दिवना। पूण ताणें मनांत ठरयल्लें अशे तरेन समाजाच्या मान्यतायेच्या विरोधांत वचून बंडखोरपणान, विद्रोहान ताणें आपल्या मनांतलो हावेस किंवा इच्छा पुराय करपा खातीर ह्या चलयांक प्रशिक्षण दिवन तांकां आंतरराष्ट्रीय पातळीचेर भांगरा पदक मेळोवन दिलें। ताच्या 2 चलयांक आनी ताच्या भावाच्या चलयेक कॉमनवेल्थ गेम्सचें भांगरा पदक फावो जालें। आमिर खान सारक्या मनशान ताचेर सिनेमा काडलो, ताका द्रोणाचार्य पुरस्कार फावो जालो। समाजांत ताणें जें कितें केलें ताका मान्यताय मेळ्ळी। आयज भारतांत कुस्ती हो बायलांचो खेळ आसूं येता किंवा कुस्ती बायलांनी कुस्ती प्रशिक्षण घेवं येता किंवा कुस्तीवीर जावं येता ह्या गजालीक लेगीत मान्यताय मेळिल्ली आसा। आनी आयज ताणें जें कितें केलें ताका समाज मान्यताय मेळ्ळ्या
ताका मान भोवमान फावो जाला, सगळ्यांचो मोग फावो जाला. समाज ज्या गजालीक मान्यताय दिना अशी गजाल करून ताणें हें यश मेळयल्लें आसा. आनी असोच विशय आशिल्ली कविता आयज आमकां शिकपाची आसा. ते कवितेचें नांव आसा मुळां. ही कविता श्री प्रसाद लोलयेकार हांणी बरयल्या. प्रसाद लोलयेकार हे माशें लोलयें हांगासरले काणकोण तालुक्यांतले. मूळ गांव माशें लोलयें. पिरायेच्या 18 वर्सां सावन लेखनाक सुरवात. नाट्यलेखन, अभिनय, दिग्दर्शन, उलोवप, काव्यवाचन अशा साबार मळांचेर तांणी जायतीं इनामां जोडल्यांत. 150 वयर कविता, तशेंच दिश्टांत, अंतर्याम, म्हयाख्यान, कृष्णायान अशीं 4 नाटकां आनी कितल्योश्योच एकांकिका बरयल्यात. ते कला आनी संस्कृती खात्याचे संचालक म्हणून वावुरता आसतना कला आनी संस्कृती खात्याक एका उंचेल्या पांवड्याचेर तांणी व्हरून पावयलां. सद्याक उच्च शिक्षण संचालनालयाचे संचालक म्हणून ते वावुरतात. एक अष्टपैलू व्यक्तिमत्व. हे कवितेंतल्यान कवीन पोरण्या रूढी परंपरांच्या बंधना आड क्रांती करून मुक्ती मेळयली म्हूण समाधान भोगतनाच समाजीक चौकट तुट्टना जाल्ली अस्वस्थतायेची भावना हे कवितेंतल्यान कवी उक्तायता. वांगडाच समाजा सयत आपले मदींच नकळटां जाल्लो गरजेचो बदल मुळां आनी कुंड्यो ह्या 2 प्रतीकांतल्यान कवी सुचित करता. तुमकां जें हांवें महावीर सिंग फोगटचें उदाहरण दिलें, देख दिली, ह्या देखींतल्यान कशे तरेन ताणें समाजीक चौकट तोडून तो गेलो आनी ही चौकट तोडटा आसतना ताज्या आशी कुशीचे लोक जे आशिल्ले ते अस्वस्थ जाले. हो हें कितें करता जगा वेगळें अशें लोकांक दिसलें. पूण त्याच बरोबर जेन्ना तो यशस्वी जालो तेन्ना महावीर सिंग फोगट बद्दल जें आपलेपण लोकांक दिसून आयलें, ताचे बद्दल मोग दिसून आयलो, ताचे बद्दल अभिमान दिसून आयलो, होच विशय कवी हे कवितेंतल्यान मांडटा. पोरण्या रूढी परंपरांच्या बंधना आड क्रांती करून मुक्ती मेळयली म्हण समाधान भोगतनाच समाजीक चौकट तुट्टना जाल्ली अस्वस्थतायेची भावना कवी हे कवितेंत उक्तायता. वांगडाच समाजा सयत आपले मदींच नकळटां जाल्लो गरजेचो बदल मुळां आनी कुंड्यो ह्या 2 प्रतीकांतल्यान कवी सुचित करता. मुळां आनी कुंड्यो ही प्रतिकात्मक अर्थान हांगा कवीन वापरल्यात. समाजीक चौकट तुट्टना जाल्ली अस्वस्थतायेची भावना आनी पोरण्या रूढी परंपरांच्या बंधना आड क्रांती करून मुक्ती मेळयली म्हूण समाधान ह्यो 2 गजाली हे कवितेंतल्यान कवी उक्तायता. आमी कविता पळोवया. म्हज्या कुंड्यांनी हांवें थोडीं झाडां रोयलीं. म्हज्या कुंड्यांनी हांवें थोडीं झाडां रोयलीं. कांय झाडांची मुळां कुंड्यां भितर रावंक शिकलीं. कांय झाडांच्या मुळांनी बंड करून कुंडी फोडली. म्हजीं तेन्ना मुळां हाल्लीं. कुंडी फोडिल्लीं झाडां खूबच व्हड जायत गेलीं. त्या झाडांच्या वाडीर हांवें अभिमानान छाती फुलयली. तरी काळजांत कुसरां उरलीं. त्या झाडांच्या मुळांनी केन्ना म्हजी कुंडी फोडिल्ली, म्हजीं तेन्ना मुळां हालिल्लीं. कवी सांगता, म्हज्या कुंड्यांनी हांवें थोडीं झाडां रोयलीं. ह्या कवितेचो शब्दशा अर्थ आमी पयलीं पळोवया. म्हज्या कुंड्यांनी हांवें थोडीं झाडां रोयलीं. कवीन कांय कुंड्यो हाडल्यो आनी त्या कुंड्यांनी ताणें कांय झाडां रोयलीं. तातूंतल्या कांय झाडांची मुळां कुंड्यां भितर रावंक शिकलीं. कांय झाडांची मुळां कुंड्यां भितर रावपाक शिकलीं
त्या कुंडेंत भितर कवी तांकां जें जें कितें दितालो, उदक म्हणा किंवा सारें म्हणा, जें जें कितें त्या झाडांक तो दितालो तें सगळें शोशण करून ताजें ती कुंड्यां भितर रावपाक शिकलीं. कांय झाडांच्या मुळांनी बंड करून कुंडी फोडली, जाल्यार तातूंतल्या कांय झाडांच्या मुळांनी बंड केलें, विद्रोह केलो आनी कुंडी फोडली. म्हळ्यार ती कुंडेची मर्यादा जी आशिल्ली कवीन तांकां घालून दिल्ली, ती मर्यादा तांकां मान्य नाशिल्ली. त्या कुंडेच्या भायलें जग कितें आसा, त्या कुंडेच्या भायर जें कितें आसा तें तांकां आत्मसात करपाचें आशिल्लें, तें तांकां सोदपाचें आशिल्लें, तें तांकां पळोवपाचें आशिल्लें. आनी म्हणून त्या मुळांनी कुंडी फोडली आनी ती मुळां भायर गेलीं. तांकां ही मर्यादा, त्या मर्यादेंत रावपाक तांकां नाका आशिल्लें आनी म्हणून ताणीं त्या मुळांनी कुंडी फोडली आनी ती भायर गेली. म्हजीं तेन्ना मुळां हाल्लीं. कवी मुळां सयत हाल्लो. अरे, आपणें तुमकां घालून दिल्ली मर्यादा तुमी तोडली कशी? हे कुंडेचें बंधन तुमकां आशिल्लें, त्या कुंडेच्या बंधनांत तुमी रावपाक जाय आशिल्लें. आपूण तुमकां त्या कुंडेंत तुमकां जाय जाय तें दितालो, तें सोडून तें भायलें जग पळोवपाचो हावेस कसलो तुमकां? तुमी म्हजी कुंडी फोडलीच कशी? अशें म्हणून कवी मुळां सयत हाल्लो. कवीक जबर धक्को बसलो. ह्या झाडांच्या मुळांनी आपली कुंडी फोडलीच कशी ह्या गजालीचो ताका जबर धक्को बसलो. कुंडी फोडिल्लीं झाडां खुबूच व्हड जायत गेलीं. पूण कांय तेंप वतकीर कवीच्या लक्षांत आयलें की ही कुंडी फोडिल्लीं झाडां जीं आसा ती खुबूच व्हड जालीं. कुंडेंत भितर जीं मुळां राविल्लीं, ज्या झाडांच्या मुळांनी कुंडेची मर्यादा मानून घेतिल्ली आनी तातूंतूच ती राविल्लीं, त्या झाडांच्या तुलनेंत हीं झाडां खुबूच व्हड जालीं. त्या झाडांच्या वाडीर हांवें अभिमानान छाती फुलयली. त्या झाडांची वाड पळोवन, ती भरपूर वाडिल्लीं पळोवन कवीक तांचो अभिमान दिसलो. कवीक तांचो अभिमान दिसलो कारण ती कवीची झाडां आशिल्लीं. त्या झाडां बद्दल कवीक आपुलकी आशिल्ली, माया आशिल्ली, मोग आशिल्लो, आपलेपण आशिल्लें आनी म्हणून ती म्हजी झाडां म्हणून कवीक त्या झाडांचो अभिमान दिसलो. जरी तांणी कवीची कुंडी फोडिल्ली, ताका जबर धक्को दिल्लो, खूब वायट दिशिल्लें ताका, खूब राग आयिल्लो, पूण तरी लेगीत ताका ह्या झाडांचो अभिमान दिसलो कारण ती झाडां आपलीं, ती खूब वाडलीं. कुंडी जरी तांणी फोडली तरी तांची वाड जें कितें अपेक्षीत आशिल्लें, आपलीं झाडां म्हणून कवीक तांचे कडल्यान जी अपेक्षा आशिल्ली ती खूब व्हड जावची अशी तांची अपेक्षा आशिल्ली, ती अपेक्षा ताची पुराय जाली आनी ताका लागून ताका त्या झाडांचो खूब अभिमान दिसलो. तरी काळजांत कुसरां उरलीं. पूण खंय तरी कवीच्या काळजांत कुसरां उरलीं, दुख्ख उरलें की ह्या झाडांच्या मुळांनी केन्ना म्हजी कुंडी फोडिल्ली, केन्ना तरी ह्याच झाडांच्या मुळांनी म्हजी कुंडी फोडिल्ली हाचें दुख्ख मात्र कवीच्या काळजांत उरलें. आयज तीं झाडां खूब व्हड जाल्लीं आसात. कवीक तांचे कडल्यान अपेक्षाच आशिल्ली की अशीं तांणी व्हड जावचें म्हणून, आनी त्या अपेक्षे प्रमाण तीं व्हड जाल्यांत. म्हणून कवीक तांच्या बद्दल मोग आसा, माया आसा, आपुलकी आसा, अभिमान दिसता. पूण ह्या झाडांच्या मुळांनी म्हजी कुंडी फोडिल्ली हाचें दुख्ख खंय तरी काळजांत उरलें, तें सासणाचें. म्हजीं तेन्ना मुळां हालिल्लीं. आपूण मुळां सयत हालिल्लो, आपल्याक तांणी मुळां सयत हालयिल्लो, आपलो अभिमान जो आसा तो खंय तरी तांणी तोडिल्लो हाचें दुख्ख काळजांत उरलें अशें हे कवितेंतल्यान कवी सांगता. हो जालो कवितेचो शब्दशः अर्थ. आतां आमी पळोवया कवितेचो प्रतिकात्मक अर्थ. कवी सांगता, म्हज्या कुंड्यांनी हांवें थोडीं झाडां रोयलीं.
हांगा कवी हो प्रतिकात्मक अर्थान पोरण्या पिळगेचो प्रतिनिधी आनी ताणें कुंड्यांनी रोयिल्लीं झाडां जीं आसात ती म्हळ्यार नव्या पिळगेची प्रतीक. कवीन आपल्या कुंड्यांनी कांय झाडां रोयलीं. ही झाडां म्हळ्यार नवी पिळगी. कांय झाडांची मुळां कुंड्यां भितर रावंक शिकलीं. आतां हातूंतल्या कांय झाडांची मुळां जीं आसात ती कुंड्यां भितर रावंक शिकलीं. पोरणी पिळगी नव्या पिळगेक जेन्ना घडयता, तिका ल्हानाची व्हड करता, तेन्ना तिचेर संस्कार करता. आपल्या समाजाचे निती नियम जे कितें आसात, योग्य अयोग्य बरें वायट ह्या गजाली बद्दलच्यो संकल्पना ज्यो आसात ताचे संस्कार नव्या पिळगेचेर पोरणी पिळगी करीत आसता. तेन्ना ह्या नव्या पिळगेच्या लोकांचेर नव्या पिळगेचेर जे कितें संस्कार जातात तातूंतल्यो कांय भुरगीं जीं आसात तीं ह्यो गजाली आपणायतात. कांय झाडांची मुळां कुंड्यां भितर रावंक शिकलीं म्हळ्यार ह्या नव्या पिळगेन हे संस्कार आपणायले, मान्य केले आनी त्या संस्कारांच्या बंधनांत तीं रावपाक शिकलीं. ती बंधनां तांणी स्विकारलीं, ती आपणायलीं आनी तातूंत तीं रावपाक शिकलीं आनी तातूंत तीं रावपाक लागलीं. पूण कांय झाडांच्या मुळांनी बंड करून कुंडी फोडली. कांय झाडांची मुळां म्हळ्यार अशे भुरगे जे हावेशी आशिल्ले, म्हत्वाकांक्षी आशिल्ले, तांकां जाणट्या पिळगेन घालून दिल्लीं बंधनां रिती रिवाज तोडून आनी कितें तरी वेगळें तांकां मेळोवपाचें आशिल्लें, आपलो हावेस पुराय करपाचो आशिल्लो, अशे भुरगे जे सामाजीक निती नियम किंवा बंधनां रिती रिवाज रुढी परंपरा तोडून गेले, बंडखोरपणान विद्रोहान ते गेले आनी कवी तेन्ना मुळा सयत हाल्लो. म्हजीं तेन्ना मुळां हाल्लीं, आपूण मुळा सयत हाल्लो. ही नवी पिळगी बंड करून विद्रोहान जेन्ना सामाजीक निती नियम तोडून गेली तेन्ना जाणट्या पिळगेक एक जबर धक्को बसता. तांणी दिल्ले संस्कार तांणी आपणायले ना आनी ते तोडून ते गेले हाचो जबर धक्को जाणट्या पिळगेक बसलो अशें ह्या पयल्या कडव्यांतल्यान कवी सांगता. फुडें कुंडी फोडिल्लीं झाडां खुबूच व्हड जायत गेलीं. ही नवी पिळगी जी बंडखोरपणान आनी विद्रोहान सामाजीक निती नियम बंधनां तोडून गेली, तांणी आपली खूब उदरगत केली. तांणी आपली सगळ्या पावंड्याचेर उदरगत केली. तांची मानसीक, भावनीक, बौद्धीक, वैचारीक अशे तरेची सगळे तरेची उदरगत जाली आनी एक आदर्श देखदिणें व्यक्तिमत्व घडलें. आनी अशें जेन्ना घडलें, कवितेच्या शब्दशा अर्थांतल्यान झाडाची वाड जाली अशें कवी म्हणटा. हांगा एकादल्या व्यक्तिमत्वाची वाड जावप म्हळ्यार ताची सर्वांगीण उदरगत जावप आनी तातूंतल्यान एक आदर्श देखदिणें अशें व्यक्तिमत्व घडप. सामाजीक बंधनां तोडून गेल्ली ही व्यक्ती किंवा हो जो भुरगो आसा तो एक आदर्श देखदिणें व्यक्तिमत्व आपलें घडयता आनी ताच्या कर्तबगारींतल्यान किंवा ताच्या कर्तुबांतल्यान देशा खातीर किंवा समाजा खातीर कितें तरी बरें ताणें निर्माण केलें आनी सगळो समाज जेन्ना ताका एक बरो मनीस आदर्श व्यक्ती म्हणून पळयता तेन्ना कवीकूय बी ताचो अभिमान दिसलो. कवीन अभिमानान छाती फुलयली, कारण तो आपलो भुरगो म्हणून ताज्या बद्दल आशिल्ली आपुलकी, ताज्या बद्दल आशिल्लो मोग ताणें जरी बंड केलें, ताणें जरी विद्रोह केलो आनी तो गेलो, पूण ताणें आपलें आदर्श व्यक्तिमत्व घडयलें जाका समाजान स्विकारलें, समाजान आपणायलें आनी समाजा खातीर कितें तरी ताणें बरें निर्माण केलें, बरें घडयलें, समाजाच्या देशाच्या हिता खातीर कितें तरी बरें घडयलें. देखून कवीक त्या तरणाट्या पिळगेचो, त्या भुरग्याचो अभिमान दिसलो. पूण तरी काळजांत कुसरां उरलीं, खंय तरी काळजांत दुख्ख उरलें की आपली मर्यादा ह्या भुरग्यान तोडली, आपणें घालून दिल्लीं बंधनां हाणें पाळ्ळीं ना.
मर्यादा तोडून हो भुरगो गेलो, ताणें जरी उदरगत केली, ताणें जरी खूब कितें मेळयलें, परतून एक फावट महावीर सिंग फोगटचें जर आमी उदाहरण घेतलें जाल्यार आयज भारतांत कुस्तीचो खेळ बायलोय बी खेळपाक शकतात हें समाजान मान्य केल्लें आसा आनी स्विकारिल्लें आसा. पूण सामाजीक मान्यताय तोडून तो मनीस गेलो हाचें दुख्ख, हाची कुसरां जाणट्या पिळगेच्या मनांत उरतात. त्या झाडांच्या मुळांनी केन्ना म्हजी कुंडी फोडिल्ली, म्हजीं तेन्ना मुळां हालिल्लीं. ह्या झाडांच्या मुळांनी आपली कुंडी फोडिल्ली, आपली मर्यादा तोडिल्ली आनी बंधनां तोडिल्लीं, रिती रिवाज तोडिल्ले हाचें दुख्ख मात्र मनांत उरलें. पूण ताणें जी उदरगत केली ताचें समाधान आपल्याक जालें अशें हे कवितेंतल्यान कवी उक्तायता. ही कविता सगळ्यांक समजल्या आसतली अशें हांव मानतां. आनी शेवटाक कोरोना महामारीन ज्या बंधनांत आमकां घाल्लें आसा तातूंतल्यान आमकां मुक्ती मेळोवपाची आसा अशें म्हणून हांव सोंपयतां. Prudent Scholars, powered by Lupin Pharmaceuticals.